प्रितीच्या बाबा भयणानो, आयज खुशालकायेच्या आयतारा वो संतोषाच्या आयतारा वो गावदे ते संडे आमी म्हणटा आनी आयज उदीक करून जेजूच्या जल्माचे लागशिल्ले तयारेंत आमी भितर सरता. अशें आसतना एक दीस खंय इस्कॉलांत एक सर आपले क्लासीन भितर सरलो आनी क्लासीन भितर सरल्या उपरांत सुमार 50 भुरगीं आसलीं आनी भुरग्यां लागीं उलोवन तो तांकां विचारूंक लागलो, भुरग्यांनो, तुमी सगळीं ह्या इस्कॉलांत खुशाल आसात? वो तुमकां कितें ह्या इस्कॉला विशीं सांगूंक बी जाय? तेन्ना एक भुरगो आपलो हात वयर उखलून इस्कॉला विशीं खंय कंप्लेन सांगूंक लागलो. सर, आमी बसता ते बाग तितले बरे नात, एक फावटी मेळे आसतात. दुसरो भुरगो उबो रावन म्हणूंक लागलो, सर, थोडे बाग मोडलेले आसात. तिसरो भुरगो उबो रावन म्हणूंक लागलो, सर, इस्कॉलांत इंटरवलाचो टायम आमकां 15 मिनटां पावना. चवथो म्हणूंक लागलो, आमचे टॉयलेट्स तितले बरे नात. आनी एक म्हणूंक लागलो, फॅन इस्कॉलाचे बरे चलनात, आमकां एसी जाय. आनी अशीं जायतीं भुरगीं एका फाटल्यान एक कंप्लेन दीत रावूंक लागलीं. 50तलो फकत एकलोच भुरगो हात वयर काडटा, उबो रावता आनी सराक सांगता, सर, आमचे पासत तुमी कितले सॅक्रिफीस करतात, तुमचो वेळ तुमी आमकां दितात. ह्या इस्कॉलांत आमी फुकट शिकता, चडशी फी तातूंत ना आनी जायतीं बरेपणां हें इस्कॉल आमकां दिवंक वावुरता. देव बरें करूं सर. भाव भयणानो, ही घडणी कित्याक तुमकां सांगल्या काय? 50तल्या फकत एकूच भुरग्यांत इस्कॉला विशीं वाखाणलो सराक, पूण सगल्या भुरग्यांनी एक कंप्लेन दिलें. आसात आसून फकत एकलोच भुरगो खुशाल आसलो, इस्कॉला विशीं संतोसलो, पूण दुसरीं भुरगीं इस्कॉला विशीं आसा तातूंत तितलीं धादोशीं नासलीं. आमचें जिवीत एक फावटी तशेंच जालां काय? जिवितान आमकां सगलें मेवता तेन्ना, पूण एक कडेन एक कितेंय मेवना तेन्ना आमी अशींच कंप्लेन बॉक्स जाल्या काय? आमच्याच भुरग्यांचेर आतांच्या नदर मारुया. आमचे आवय बापूय कितले सॅक्रिफीस करून भुरग्यांक जाता ते भाशेन मोगान देवभिरांतीन आनी सगल्यो तांच्यो गरजो दिवन वाडयतात. एकूच कितें दिना जाल्यार मागलोले आमच्या भुरग्यांक मामा असली दाडा तसलो. जायते फावटी आमचीच भुरगीं कितलेंय दिवन लेगून आमचे सगळें आड उलयतात. आसा तासून धादोशी रावप, खुशाल आसप आमचे लागीं जाता काय? हाचें पयलें वाचप सोफोनियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वयलें आमी वाचलां. आनी जीं मनशां प्रमाणीकपणान आपलें जिवीत जियेतात ती देवाक मानता म्हणून आमकां उगडास केला. जाल्यार दुसऱ्या वाचपान बाकीवन पावलो फिलिपकारांक बरोवन आमकां सांगता, सदांच खुशाल रावात. कितलेय तुमच्या जिवितान कोस्ट दूख येवं, पूण सदांच खुशाल तुमी रावचे म्हणून आमकां उगडास करता. हांव म्हणना आमच्या जिवितान कोस्ट त्रास ना, पूण ह्या कोस्टान लेगून देवा सगळें आमी खुशालकाय अणभवची म्हणून आमकां उगडास करता. जाल्यार शुभ वर्तमानांत पुष्कळ लोकांक स्नान दातार जुवावांक विचारलें, आमी कितें करचें? तेन्ना स्नान दातार जुवांव कशे भाशेन जेजूच्या जल्माची तयारी आमी करूंक जाता, कशे भाशेन आमी तशेंच दुसऱ्याय बाबा भयणाक आमी खुशाल दवरूंक जाता, ताचे विशीं आमकां सांगता. कोणाकूच पिडापीड दिवं नाकात, कोणाचेरूच बोगलाटां घालूंक नाकात. तुमचे लागीं 2 आंगावलीं आसात जाल्यार एक काडून कोणाक तरी दियात. जेवण तुमचे लागीं आसा जाल्यार तशेंच करात. हे भाशेन बरीं मनशां
काळजां मनान उदार जावंक आयचें शुभ वर्तमान आमकां उगडास करता. जायते फावटी पवित्र पुस्तकान आमी वाचता दुसऱ्यांक कोणाकूय कितेंय तूं दिता जाल्यार माप बरोवन चिकार बरोवन दुसऱ्यांक दी. आसच्या तोंडान दिता ताचो देव मोग करता म्हणून जायते फावटी आमकां मेवता. मागात आनी तुमी घेतल्यात, दारार मारात आनी तें तुमकां उगडटलें, सोदात आनी तें तुमकां गावतलें. जेजूचींच उतरां, बोरवाशाचीं उतरां, संतोशाचीं उतरां, दुसऱ्याच्या जिवितान खुशालकाय हाडटलीं उतरां. फ्रांसीस शावेराची रेलिगेची दाखोवण चालू आसा आनी आमी ह्या मिसांत वांटो घेता आसतना फ्रांसीस शावेराक जेन्ना देवीक अणभव मेवलो तेन्ना संवसारी आशा ताणें सोडली आनी देवाचो पाटलाव केलो. आमच्या जिवितांत देवीक अणभव जायते फावटी आमकां मेवला, पूण तरी पूण ही संवसारी आशा आमच्या काळजांतली भायर वचना. जायते फावटी आमी देवाचो मोग करता म्हणून आमी सांगलां खरें, पूण देव आमकां कितें सांगता तें घडये आमी आयकना. जायते फावटी आमचें जिवीत खुशाल जालां, पूण जेन्ना आमचो शेजारी खुशाल आसा तें पळोवन आमी नाटकायेन भरता. कुल्ल्या भाशेन तांकां आमी सोकला वडोवंक सोदता. हे करून आमी दुसऱ्यांचें बरेंपण पळयना, दुसऱ्यांची खुशालकाय आमच्यान पळोवंक नजो जाता. असल्या वेळार आमचें जिवितांत आयज उदीक करून आमचें जिवीत खुशाल करुया आनी दुसऱ्यांकूय खुशाल करूंक जाता जाल्यार आमी आदार दिवंक ह्या मिसा भेटेंत मागता आसतना आमचें जिवीत देवाक मानता तसलें करूंक देवाची कृपा आनी बळ आमकां मागून घेवया.